तुमचे लिस्ट ऑलमोस्ट सगळे डिक्लेअर जाला आसा. सो खंयचे कॅन्डिडेट्स आतां कशी तुमचे कॅम्पेनिंगचे कशें कितें आसतलें आनी खंयची कितली तुमी जागा सोडलेली ते आनी कोणाक ते कशी? एकंदर आतापर्यंत भारतीय जनता पार्टीची स्टेट इलेक्शन कमिटी म्हणून आमी 40 कॅन्डिडेट ऑलरेडी डिक्लेअर केल्ले आसा. तांचो पूर्व इतिहास, तांचे सामाजीक बांधिलकी, त्याच बरोबर तांचो एक्सपिरियन्स, पार्टीची पक्षनिश्ठा पासून सगळे गजाली विचारान घेवन आनी जिंकण्याची क्षमता, एखादो अपवाद सोडले जाल्यार म्हणजे हे सगळे हातूंत भितर आमदारांक आनी हांगा तांकां हे सगळे विशय करून 40 मतदारसंघ पर्यंत आमी डिक्लेअर केले. दुसरें म्हटल्यार काही ठिकाणी ज्या जाग्याचेर आमकां इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा तांकां आमी पाठिंबो दितले. जवळ जवळ म्हज्या हिशोबान 7 कॅन्डिडेटांक आमी पाठिंबो दितलो. मोगो पक्ष आमचे बरोबर युतींतलो भागीदार आसा, तांकां आमी 3 मतदारसंघ जे आसा ते 3 मतदारसंघ तांकां दिल्ले आसात आनी कवळ्या ते प्रियोळ आनी मोरजी. आनी त्यानुसार सगळे ऑलमोस्ट 50 कॅन्डिडेट हे जे आसा जागे जे आसा त्या जाग्यांनी भारतीय जनता पार्टी हे 2 पावलां फुडें आसा. 7 इंडिपेंडंट जे तुम्ही म्हटले ते खंयचे एरिया आनी कोण? खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी? 66 काही प्रमाणान आमकां ते हे कोश्टक आसा तें करचें पडटलें आनी त्या खातीर थंय आमदार आनी बाकीचे संचे हे कोण आसात तांकां विचारून आनी ते कशें कितें आसा तें एक रणनीतीचो भागय आसा तसो तें हें करून पडटलें. सर, ह्या फावट तुमी कोणाचेर चड भार दिल्या? युथ, महिला? एक सगळ्यांक वेवस्थीत न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. 80% आमी जे म्हणिल्ल्या प्रमाणे 80 नी मायज आमी नवे चेहरे दितले म्हणिल्ले आसा ते नवे चेहरे दिल्ले आसा आनी ते सगळे एक पार्टीचे कार्यकर्ते आसा, सामान्य हातूंतले आसा आनी तांकां हो चान्स दिवन इतले वर्सांची तांची जनसेवा आसतली किंवा पार्टीची सेवा हें काम करपाची पद्दत आसतली सगळें तें पळोवन तांचे सगळ्यांचें नामांकन जाल्लें आसा. आनी सर, हे अलायन्स हेंचे जावंक ना तें तुमचे प्लस पॉयंट आसतलो काय मायनस आसतलो? आमी एक संघटनात्मक हे पार्टी आसा. आमचे पार्टीन भितर कदाचित मतभेद आसपाक शकता कोणा कडेन, पण मनभेद खंयच ना आनी त्यानुसार आमी एक 4 पावलां फुडें आसा. तांचे अलायन्स जालें ना, कितें जालें तें आमी पळयत वचना आनी म्हणून कार्यकर्त्यांच्या बळग्याचेर माननीय नरेंद्र मोदीजीन केल्लें केंद्रांतलें काम आनी त्याच बरोबर गोंयांत डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे फुडारपणा खाला हे निवडणुकीक आमी फुडें वचत आसता आनी त्यानुसार जे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींचें जें स्वप्न आसा तांकांय एक भारतान भितर एक प्रकारची क्रांती करपाची आसा जी तांचे फाटले 10 वर्सां तो यत्न तांचो चालू आसा. ताका हें सगळें तांणी मुद्दम रिक्वेस्ट केला सगळ्यांक की जिल्हा पंचायती आनी बाकीच्यो सगळ्यो ह्यो भारतीय जनता पार्टीन वेवस्थीत ताब्यात घेवन एक लोकल सेल्फ गव्हर्मेंटाच्या थ्रू मार्फत एक रिव्होल्युशनरी डेव्हलपमेंटल काम अशें जावंक जाय ते ताचे पुरावे आसा. आनी म्हणून महिला वर्ग आसतलो, युवा वर्ग आसतलो वा नरेंद्र मोदीजींची आयडियोलॉजी त्याच बरोबर तांणी केल्ले फुडारपणाची ती कामां आनी तांचो विकसीत भारताचें स्वप्न फुडें व्हरपाक सगळे मुखार येतात. नॉर्थ आनी साऊथ कितले कॅन्डिडेट आसा तुमी? आमी नॉर्थान ऑलरेडी आमी 24 कॅन्डिडेट आमी ऑलरेडी दिल्ले आसा. एक नॉर्थान एक MG वता आनी सावथान 16 आनी 2 मोगूक दिल्ले आसा आनी 7 आसात ते आमी अपक्ष जे कोण आसतले तांकां आमी सपोर्ट करतले. तुम्ही पळयतात GNH.